बरे भशेन चल्ला. 3 हांव आमदार निवडून आयला. केन्नाच धार्मीक कसलोच प्रॉब्लेम आज मेरेन आमी फातोर्डा मतदारसंघात आयकूंक ना. हे पयले खेपे अशें जाल्लें आहा की हो भुरगो बाब नॉर्बर्ट डायस ताका मारला. कितें म्हणून की एक मॉर्फ केल्लो पोस्ट जातून तो छत्रपती शिवाजी महाराजाक इन्सल्ट करता. हो पोस्ट ताजो न्ही म्हणून ताणें पुलिसेक कंप्लेंट केल्ली आहा. सायबर क्रायमान ताज्यो 2 केसीस पेंडींग आहा. पूण ताका इतलें आसून पसून एक नवो पोस्ट येता. ताजो इंस्टाग्राम जर चॅक केलो जाल्यार तो पोस्ट ना. पूण मॉर्फ केल्लो पोस्ट आहा त्या इश्यूचेर ताका धरून मारला. भितर पुलीस स्टेशनान पुलिसेनूय मारला. पुलिसेक हांवें वॉर्न केल्लें आहा. आनी हे स्थानीक लोक एसटी कम्युनिटी आनी तांणी म्हाका सांगलां की ताका ताची जात वयर काडून ताका मारला. विच इज इटसेल्फ एन ऑफेन्स. हे पयलीं तकलेन धरा. जात वयर काडून मारप कोणाक तो गाळी बसून मारप इज एन ऑफेन्स. तातूंत तांकां कायद्यान तांकां प्रोटेक्शन आहा. हें जें हांगा चल्लां हें हांवें पुलिसेक वॉर्न केल्लें आहा की जे मनीस ताका मारपाक इनवॉल्ड आहा तांचेर एक्शन जावंक जाय. आनी एक्शन जर जायना जाल्यार हांव हो एंटायर इन्सिडंट एसेंब्लीन वयर काडटलो. कित्याक हें आमचे मतदारसंघात केन्नाच हे असल्यो वस्तू नाशिल्ल्योच. आनी हें नवें दुयेंस आमकां हांगा नाका. आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानपी आमी चड. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या आदेशान बांदिल्लें सप्तकोटेश्वर देवूळ ताचें काम सुरवात करपी हांव हें न्ही हो सरकार न्ही. आनी फक्त कंप्लीट करून फोटो मारले बरोबर. सो छत्रपती शिवाजी महाराजाक मान कितलो दिवप फातर्डेकारांनी हें आमकां पूर्णपणान खबर आहा. आनी खंयचोच क्रिस्तांव मनीस आमच्या मतदारसंघात हिंदू क्रिस्तांव करपाक तयार ना. एसटी कम्युनिटीन म्हाका वोट मारिल्लो आहा. सो ते हांव हिंदू आशिल्लो तशें ते ताणें केन्नाच फरक करूंक ना. सो हे आमकां दुयेंस आमच्या मतदारसंघात नाका. हांवें ताका हांव एसपी म्हऱ्यान आतां धाडपाचो आहा की हे पयलींच प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. हें पयलीं बंद करा. आमकां हें दुयेंस हांगा नाका. आनी हें दुयेंस हो जो व्हायरस भितर घालतात ज्याचे खातीर म्हाका दिसता जे उद्द्यार आशिल्ल्या लोकांचो तेंको आहा ते आमकां सगळे गोंयकारांक घातक ठरतले. आमी सुशेगाद बरे भशेन आसा. आनी असले डिवायजीव पॉलिटिक्स हाका देशभर कोणूच भीक घालना हें सिद्ध जाल्लें आहा ह्या इलेक्शनाक. की जे कोणाचेर हेट पॉलिटिक्स म्हणून करतात हिंदू मुसलमान करतात ते आमचो प्रभू श्री रामान पसून मानूंक ना. अयोध्येक हे पडल्या, रामटेकाक पडल्या, रामेश्वरमाक पडल्या, त्र्यंबकेश्वराक पडल्या. जी सगळीं स्थान आमची जी धार्मीक स्थळां जी श्री प्रभू श्री रामा बरोबर असोसिएटेड आहा थंय बीजेपी पडिल्ली आहा. ताजेर म्हाका दिसता हो मेसेज तांकां कळूंक जाय आशिल्ली. पूण हे एडे आमचे जे हांगाचे आहा हांकां वचून मद वचून तसोच मारिल्लो आहा. हांकां दिसता आनी भाड्याचे बैल जे घेतल्यात 33 केला ते 33 आमी सदां मर मनसर उरतले म्हणून. आनी गोंयची जनता आंगळी म्हणून आनी भेंडी म्हणून. गोंयची जनता ती एक सुसंस्कृत जनता जी मत मारतना विचार करून मारता. सो हांव वॉर्न करूंक सोदतां पुलिसेक आनी सरकाराक म्हजे मतदारसंघान हें दुयेंस हाडूंक ट्राय करूं नाकात. आमी हे एलाव करचे नात. आनी आमी तिनूय आमचे धर्म हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक आहा. आनी आमकां हे भायल्यान हाडिल्लें दुयेंस नाका. जी ताणें कंप्लेन दिल्या ते कंप्लेनीचेर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. जे कोणें ताका मारला ताचेर एक्शन जावंक जाय. आनी जो ताजो पोस्ट आहा तो खरो जर ताजो पोस्ट आहा जाल्यार ताचेर एक्शन जावंक जाय. हांव तेंय म्हणटा तुका. ताका हांवें तें विचारिल्लें आहा तुवें हें घाल्लें काय म्हणून. ताणें ना म्हणून म्हाका सांगना. अशें जावंक शकता की जर तो म्हाका फट मारता जाल्यार ताचेर एक्शन जावंक जाय. कळ्ळें तुका न्ही. पूण अन्याय कोणाचेरूच वगीच पोस्ट घालप. बारीक समाजाचो मनीस एसटी कम्युनिटीचो मनीस ताका कोण उत्तर ना. ताका कोण प्रोटेक्शन दिवपाक ना. पूण हें जावचें ना. ताका प्रोटेक्शन दिवपाक आमी आहा. आनी आमी आमदार आहा तेन्ना. हांव लोकप्रतिनिधी. हे लोकांनी निवडून दिल्लो लोकप्रतिनिधी. सो तांकां प्रोटेक्शन दिवप आनी तांकां न्याय दिवप हें म्हजें कर्तव्य जाता. आनी तें हांव करतलों. आनी ताजे खातीर हांव सरकाराक वॉर्न करतां. हें असलें खंयचें जें तुमी सगळ्या कडेन करतात तें हांगा करपाक ट्राय करूं नाकात. देव बरें करूं.
तो तुमकां सांगतलो कितें विचारून कित्याक लागून मारलो आनी कितें जालें तुगे? सो म्हजें नांव न्ही म्हणजे इंस्टा हँडल यूज करून एक फेक पोस्ट केला की शिवाजी महाराजांचे ISS कमेंट्स मारला म्हणून. सो ते लोकांनीच कांयच ना फेक म्हणून डायरेक्ट म्हजें नांव आसून म्हाका अटॅक केलो. सो म्हजें कितें जालें देमप्रा म्हाका फ्रेंडान धाडलें यशेश आसा म्हणून तुजें नांव केला. सो हांव एक काम जावन पुलीस स्टेशन वचपाक लागलो. बट म्हाका भायर सरता लोकांनी धरलो आनी मारलो मागीर थिंगा. पुलीस स्टेशना मुखार फर्स्ट भायर मारलो थिंगा मागीर शोरुमा भायर मारलो म्हाका. नेक्स्ट शोरूम मारलें म्हाका मागीर थिंगसान म्हाका त्या पुलिसा वयली धरून जाल्यार थिंगा म्हाका मारीत वयतलो. पुलिसांनी कांय करूं ना. पुलिसान म्हाका वयता वयता मागीर तेंच्यान म्हाका लॉकअपाक बसयलो. तेंच्यान म्हाका फाटल्या तेंच्या रेस्टरुमा व्हरलो आनी थिंगा बसयलो आनी थिंगा तेंकाय बीन गेलो आनी म्हाकाय धरलो. तुवें आतां कितें फेक आयडी क्रिएट केल्या? फॅब्रिकेट केलो, मॉफ केला, फॅब्रिकेट केला. आनी तितून एक जालें हाजे पयलींचे 2 इन्सिडंट जाले. हाचे पयलींचे न्ही मुगे स्टार्टिंगसान सेम केल्लें लायक फेक चॅट्स केल्ले मुगे फ्रेंडाचे बॉयफ्रेंडान धाडले की हांव ते गर्लफ्रेंडाचे कमेंट मारता. हे मुगे सायबर सेलार केसीस पेंडींग आसा 3 म्हयने जाले. तेंच्यान अजून कांयच एक्शन घेवंक ना. मोदे आनीक एक फेक न्यूज केलो की हांवें एकले चेडूं रेप केलो जाल्यार हांवें कसो आसतालो जर मागीर हें जावन ताची जॉबा वयलो काडलो ताका इमिजिएटली. कामाचेर काडलो. पर्सनल टार्गेट कितें पर्सनल एक्टिविटी कितें ते कांय कळना ताकाय कळना. तेका लागून हांवें सायबर सेल हेल्प केली. म्हणजे 3 केसी आसा सायबर सेलार. आनी फातोर्डा पुलीस स्टेशनार हांवें कंप्लेन दिली. हांवें थिंगा तेच सरा पयलीं केल्लो की आयज एशको जाला. मागीर फर्स्ट फावट आनी कोण एकट्यान म्हाका मारलें कोण आसा रे म्हण तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली. सायबर सेलार तेंच्यान कांय एक्शन घेवंक ना. सो हांवें फातोर्डा एक पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिली. सारकें न्ही रे. सीएमा कडेन कितें मागता आतां? म्हाका जस्टीस जाय. जस्टीस जाय. ते चेड्यान फालतो कोण आनी खंय मारली कोणें जाल्यार कोता तें आमकां मारताय पूण आमी तें केलें ना आनी आमी करपाकूय नाका तसलें. आमी कोणाचे रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाक करपा आमचे नाका. इंटेन्शन्स ना केन्नाच. कोण रे एनिमिटी काडपा खातीर करता? अशे दिसत ते तेका लागून आमी पुलिसांची हेल्प घेतली आनी पुलिसान 3 म्हयने जाले आसा अजून कांयच एक्शन ना. पुलिसेन हें जर एक्शन घेतिल्ली पयलीं ओ इन्वेस्टिगेट केल्लें जाल्यार आज हे स्टेजीचेर पावून जाल्लें ना रे. पुलीस कामूच करना. पुलीस हफ्ते घेवपाक बिजी आहा. आनी काय करतात ते कितें करतात ते म्हाका सांग तूं की हफ्ते सोडून कितें करतात ते हें आसा काय वय न्ही हांगा काडून कितें जोडटले. विजय बाबा एसटीचे कमिशन आहा न्हू ते काडटलो कंप्लेंट तो. हे कितें एट्रोसिटीज कितें कमिशनान एप्रोच जाला तुमी जाल्यात ना रे आतां करतलो रे तो. कालूच जाला न्ही तेजें. So no, he is going to meet the SP. I have spoken to the concerned police officer. I told him you can't do this here, and I am not going to tolerate this. See, I don't interfere in the police department. I don't go and protect anybody. There are no goons in Fatorda who are under my protection. I don't believe in a strong arm. आणि आमचे एंटायर तुवें आमचे केडर पळयला आसतले तातूंत तुका एक राम मोठो दिसता असो इज नॉट अ गूंड मोठो दिसलो असो हांवूय एक्सरसायज करता. आमी गुंडा जायना पण आमकां गुंडाची हेल्प नाका. हे दुसरे लोकांक गुंडाची हेल्प जाय पडटा म्हणून ताणी गुंडांक इलेक्शनाच्या टायमार गळ्याक ते पट्टे घालून एडमीट पसून केल्ले आहा. हांव तुका फोटो दाखयता. सारके हिस्ट्री शिटरान पार्टीन घेतिल्ले आहा. पूण इलेक्शन जालें आमी तांची सोड खबर म्हणून मिसळ जाले. आतां हे परते जिते जाले. अरे कितें विजय बाबा तुमी म्हणूंक सोदता की पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन बरें करीत ना. इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें जाल्यार तो हांगा येवचोच नासलो जाल्यार कळपाचें कोण ताका फिक्स करता तो. आतां कितें आमकां कितें खाज आहा की एक घेवन ताका भायर येवपाक. पळय तरी कंप्लेंटी आहा पळया तुमी. तुवें काल एक कंप्लेन दिल्या तुका दिसता मेळटलो म्हण जस्टीस तुका? ना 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 फाटली रिकॉर्ड पळयल्या. म्हजी जस्टीस म्हाका इमिजिएट मेळ्ळी. कशी मेळ्ळी की कंप्लेंट घालताच म्हणल्यार एनाउन्स जाता थंय हा तो पोस्ट डिलीट जालो. पोस्ट डिलीट जालो पूण पोस्ट डिलीट कोणे केलो विचार म्हणटा कोण कोणे पोस्ट डिलीट केला तो. म्हणून तुका सांगता रे ते जो नांव घाला पळय धर तुमकां कोणाकूय दिसता की हांव इनवॉल्ड आहा इन्व्हेस्टिगेट मी इन्व्हेस्टिगेटेड शर्मा जो म्हजे बरोबर आहा तो आनी सुशेगाद इन्व्हेस्टिगेट करा. ताकतीक ना जाय 15 दीस घ्या आनी असेंब्लीन अनाउन्स करा तो कोण तो कोण ताचे म्हजे बरोबर रिलेशन कितें आनी तांचे बरोबर रिलेशन कितें ते सगळें सांगचें कितें तें आमी कोण आशिल्लो तो डायवर्ट करूंक सोदता पळय ते आमी हे राजकारणांनी आनी चिंतूंक नाशिल्ले तेन्ना आमी राजकारणांत आशिल्ले. ह्या मुख्यमंत्री हे आनी मंत्री आनी ते मंत्री जाले आसतले. आमी पॉलिटिक्स शिकूंक लागिल्ले पळय तेन्ना हे दूद पिता आसतले.
खबरो आमकां शिकोवपाक आयले कितें न्ही डायवर्ट केलें हें काडलें ताजेर घालें तें काडलें ताजेर घालें आनी आमकां पोचलें काय एसेंब्लीन तोंड बंद जातलें म्हणून एसेंब्लीन तशें तोंड बंद जायना तें आनी अशें करून गेलें जाल्यार आनी वाडटलें आनी पुलिसेच्योच 100 केसी येतल्यो गोंयचे पुलीस ऑफिसर आहा पळय आज सकाळच्यान म्हाका गोंयचे पुलीस ऑफिसरांनी हे जे सगळे भायले येतात तांणी खंय कितले सोरो फुकट पितात कोण कोणा बरोबर खंय न्हिदतात सगळे लिस्ट दिल्ले आहा तुका जाय जाल्यार हांव सगळे नांवां घेवन एसेंब्लीन काडटा आनी सांग पळोवया कोण कोणाचेर एक्शन करता ती कोणाक घेवंक आयले चल